देव बरो दीस दिवंक तुमकां सुमेस्तांक. आयच्या शुभ वार्तेत जर तर आमी नियाळ केल्यार जेजूच्या जल्मा विशयान आमकां पळोवंक मेळटा. पातकाचो सांबाळ जावन आसा मरण, पूण देवाचें धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजू थंय आमकां लाभलां तें सासणीक जिवीत. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, पातकांत आशिल्ल्या म्हाका आनी तुका बाचाव करूंकसू देव मनीस जावन ह्या संवसाराक येता. आनी पातकांत तावन सोडोवचें जाल्यार एक नितळ आनी निरपराधी आनी कथावीन एक बाली जाय जै. आनी ही बाली देवूच तयार करता आनी ती बाली जावन आसा जेजू क्रिस्त. अशें जेजू क्रिस्त पवित्र आत्म्या वरवीं म्हळ्यार देवा वरवीं मोरी गर्भेस्त जावन जेजूक ती जल्म दिता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, मेस्सियाक राखोवन रावुल्ल्या देवाच्या वागदाना वयर भावार्थ दवरून जियेतेल्या मोरयेक आनी जुजेक केदाळा देवाचो दूत येवन बरी खबर परगट करता की त्या संदेशाक ती आपलें काळीज दितात. म्हळ्यार तो संदेश ती स्वीकार करतात. मोरी देवाच्या पुताक गर्भेस्त जावंक ती आपणाकच कालती करता आनी खाली करता. आनी मोरयेक आपली पतीन म्हणून स्वीकार करूंक जुजय तयार जाता मोगाच्या भाऊ भयणीनो. ह्या आज आमी आयच्या शुभ वार्तेन पळयत. वय देवाच्या संदेशाक देवाच्या वागदानांत भावार्थ दवरून जियेतेल्या मोरयेक आनी जुजेक आसा आमी पळयता. आनी आज हांवें आनी तुवें पळय जै जाल्लें म्हाका आनी तुका देवाच्या वागदाना वयर देवाच्या संदेशाक कान आमी दिला. आमी न्ही जावन आमकां देवाचे संदेश कितलेय आमकां मेळटात. पूण ह्या संदेशाक आमी गुमान करिनासतना आमच्या स्वार्थानच आमी जिवन आसा. म्हळ्यार देवाचेर आनी ताच्या उतरांचेर भरवोसो ना हाका आमचें जिवीतच एक साक्ष जावन आसा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जेजू ह्या संवसारी मनीस जावन आयिल्लो पातकांत आशिल्ल्या तुका आनी म्हाका सोडोवंक, सर्गार आपूण व्हरूंक असल्या भरवशांत कोण पुराय जिवन आसात, ती मात्र भरवशाचे यात्रीक जावन आसात. म्हूण आमी जाणा जायचे. आमेन.